म्हाका मास्टर माइंडाक घेवन जाय ताजेर एक्शन घालना जाल्यार आमी एज्युकेशन चालू दवरतले हो पयलो डिमांड. दुसरो म्हणल्यार आमी NSA तांचेर लावपाक लायल्या, NSA रिप्रोग्रेट करपाक लायल्या आनी हे एक्यूज जे धरल्या तांचेर NSA लायल्या. तिसरें म्हणल्यार आमी एक टास्क फोर्साची डिमांड केला, टास्क फोर्स दॅट वील प्रोब द क्रिमिनल पॉलिटिकल लिडरशीप नेक्सस. कित्याक हें सगळें जाता तें राजकारण्याच्या फाटल्यान तांचो रोल आसा आनी ताचे खातीर हो टास्क फोर्स जावचो म्हणून. चवथें म्हणल्यार रामा काणकोणकाराक पुलीस सेक्युरिटी 24 hours ताका फॅमिलीक आनी ताका ही दिवंक जाय, ताका रिएश्युअर करूंक जाय. आमी मुखेलमंत्र्या कडेन मागलें की ताणें वचून रामा काणकोणकाराक आतां मेळचें म्हणून. कित्याक एक मनीसपण म्हणून सगळे मनीस जे गोंयकार आसात, गोंयांतूच न्ही गोंयचे भायर आसात, तांचे पसून कलेक्टीव कॉन्शियस आज हाल्ला की हें कितें काय म्हणून, हें मनशाक अशें करप काय म्हणून. सो आमी मुखेलमंत्र्या कडेन मागलां की ताणें वचून तें करचें म्हणून. पुणून धड ते एक्यूज धरनात बाय संडे इवनिंग जाल्यार आमचें एज्युकेशन इन डिफरंट फॉर्म्स चालू उरतलें. सो सीएमान कितें सांगला? ताणें ही इज एग्रीड ऑन द टास्क फोर्स, ही इज एग्रीड ऑन द NSA, ही इज सेट 307 आपल्यान सेक्शन लायला, तडीपारूय आपूण करता, ताका सेक्युरिटी आपूण दिता, पूण मास्टर माइंडाचे हाजेर ते वचून शिरकला. पूण सव्वा अजून एरेस्ट जावना न्हू, 5 एरेस्ट जाला, एकटो उरला एरेस्ट जावपाचो, एकटो एरेस्ट जावपाचो उरला न्हू. कितें मागीर सांगा न्ही तुका मास्टर माइंड हो इशू तो मेळना जाल्यार कितें जावपाचें आहा तें जातलें. ते सगळें जर उलयलें न्ही जाल्यार तें स्टोरी आजूच सोंपतली. स्टोरी दवरया assured him that there will be no favoritism जावपा ना. We have no area police आपलो विश्वास ना. But all of us together, when it was decided, the next step based on, we said within 2 days, जो mastermind aha, who mastermind's phone can be tracked, who was this video sent to, when Rama Kankonkar was humiliated, who was this video sent to, तो phone कान तडी पार केला. सो हे सगळे आमी मुखेलमंत्री सांगला की हे इसली स्ट्रॅटेजी चलपाना, गोंयकार ओगे रावपाना. When you all were in opposition, no one created such problems. So, एक democracy जावपाक जाय, एक healthy democracy, you cannot stifle the voice of the opposition. And Rama Kankonkar is known to criticize several people that are in power. It is his right to make sure whatever is wrong, whether you respect his voice or do not respect his voice. That are his views. But as per the संविधान तेगेलो तो हक. आणि आज म्हाका दिसता जे आमी मुखाल पावल घेवपाक जाय, म्हाका दिसता हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे एवरीवन, स्पेशली दी एक्टिविस्ट. दॅट इज वाय वी सेंड दी एक्टिविस्ट फर्स्ट. I just want to thank all the opposition leaders who stood by the activists today. And CMan assurance dila, whoever the mastermind is behind this, he will be bought. Tengelo phone crush kelolo ha hui. So they are supposed to send it for forensic and magi the details be katle. Whoever at that point of time calls be kelle, tenka hui सगळ्यांक appoint atole and tenka sodpa diupa nahi hui, bail जावपाची तेंची ना. And whoever are there behind this, जाऊन ते 100 जाणा appoint atले mu सांगला, तो जाऊन आमदार ना जाऊ तो कोणूच, they will find out and they will expose. So I thank the entire crowd who stood by us today. Thank the opposition leaders. Thank all the NGOs. Within 24 hours maglai temi. So within that time it should happen. So I thank all the opposition leaders for standing by the activists. Eshekon Goy Samaria, Goinkarabar Bo Rauya, and I thank once again all the opposition leaders for coming and standing by the activists, the NGOs, the social workers. Once again, thank you everyone. And thank you for standing by Rama. And thanks to the media. Thank you for the media for broadcasting this. Thanks for the media. Media nice dakoile and media nice proof kele ki ahai mun. Thank you tumka. Another thing that was a task force jenna jata, especially it is a very serious thing. And एक national NSA act इंचेर घालपा जाय.
this criminal basically je gelin sutta eklo bailin daha, so his bail, there was a condition that he should not do another crime, so this bail should be cancelled permanently. There has to be a solution. And this case je charge sheet जावपाक जाय हे सगळे आम्ही personally also we will monitor. We have all the opposition MLAs also, we will personally monitor this, and whatever next step or call given by the activist, I think all of us will be there in the interest of the state. ओके युरी, आज आम्ही पहिले की थोडे तुमचे MLAs आहात त्यांच्याय वांगडा मातशे मॅन हँडलिंग जाले, सो त्यो गजाली कितें उलोवप जाले भितर? ना तो थोडो मार आम हायल्या प्रॉब्लेम ना, लोकांक प्रॉब्लेम रिझॉल्व जावपाक जाय. मेन म्हणटा ते आमी definitely there was one particular gentleman who tried to manhandle Venzi. He was there at the forefront at the start and he was manhandled. We brought it to the notice of the SP, we brought it to the notice of the Chief Minister. I believe Amit Palekar also got some injuries, I also got a cut and whatever. See, thode cut zalmo problem na. It is our right to basically highlight issues, highlight जे पण लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आज गोंयांत जाला आणि गोंय बिहार जावचे ना, UP जावचे ना म्हणून जे कायदे हाडपाक जाय, जावं NSA एक्ट, जावं टास्क फोर्स, हे सगळे म्हाका दिसता पुलीस नेक्सस, पॉलिटिकल नेक्सस नासतो हे जायना. SPन सांगला अजून आपण इन्व्हेस्टिगेट करतलो. म्हाका दिसता within this whatever demand we have put, Chief Minister has assured them and we will take a next call based on that. So एकटो तो एक्सपेंडिंग हा पळय तेका टाइम लिमिट किती दिला? No, they have told us that 7 of them they have already arrested. They've got all 7 of them. That is what they have told us. They were not 6, they were 7. But main एंका हे डिक्टेशन दिवपी कोण? हांव सदांच म्हणटा एंगलो पाय कोण हे करपाक, भुरग्यां थिंग धाडपाक, ते पायक पण हाडपा जायो. ते पाय काडना जाल्यार कांय जावपा ना. सो ते मेन जावपा जाय. आणि गोवा बंदाचो जो तुमचो हे, so we will take the call based on the what happens in the next few days. आयज सगळे आमी एकटे जाल्ले गोंयकार म्हणून, आणि तो एक कारण म्हणजे रामा काणकोणकराचेर जो ब्रुटल अटॅक हो जालो. आणि तुम्ही पळयला आसतले जेन्ना आझाद मैदानाचेर आमी जमले, तेजे नंतर आमी DGPक मेळपाक गेले, SPक मेळपाक गेले. SP थंय आमकां मेळलो, DGP मेळोंक ना. तेजे नंतर आमी CMाक मेळटले म्हणून सगळे भायर सरले. आणि पळयला त्या टायमार कितें जालें तें आमकां मदींच आडयले. आणि आडयले नंतर आमचे जे आमदार आसा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, तेंचेर पासून हात घातलो, आमकां ओडोवपाचो प्रयत्न केलो. हें सगळें जालें आणि आफ्टर दॅट CMान हांगा आमकां येवपाक अपॉइंटमेंट दिली आणि आयज आतां आमी वचून CMाक मेळले. आमी तांकां क्लियर कट सांगलेलें आसा, SPकूय सांगला, CMाकूय सांगला की जे सद्याक चल्ला गोंयान UP बिहाराची सद्याक पद्दत जी चालू आसा, कशें मारता, कशें फोडटा, दिन दहाडे कशें अटॅक करता, होच मॅटर न्हू, अशें कितलेशे मॅटर जे आसा हे चालूच आसा. पण हेजेर थोरायन एक्शन जायना. आणि ही एक्शन कित्याक जायना, तेकाच लागून आमकां हांगा येवचें पडलें, आमकां रस्त्यार येवचें पडलें. अशें समज जाल्लें जाल्यार आमकां कोणाकूच रस्त्यार येवचें पडचें नासलें. आयज सगळे गोंयकार हांगा कित्याक जमले की एक कारण आसा, की आयज गोंयकारांच्या तकलेन अशें जाला की हांगा पुलीस बसून आमकां सपोर्ट करपाचें ना आणि पुलीस आमच्या फाटीं रावपाचें ना. आतां आमी SPक जेन्ना विचारलें की बाबा तो 24 वरां ऑलमोस्ट जाली त्या मॅटराक, आणि 24 वरां जावन बसून तो मास्टर मायंड कोण, कित्याक आतां ते म्हणटा तांकां अरेस्ट केले, पण तेच्या फाटल्यान मास्टर मायंड कोण, कित्याक हेजे पयलूय हेच मनीस, हेच जे कोणाक अरेस्ट केल्ले आसा हेंकां पयलूय अरेस्ट केल्ले, ते सुटले, बेल आउट जावन सुटले आणि परत तेच अरेस्ट करता. सो तेंचो मास्टर मायंड कोण तांकां चलयता तो अजून पर्यंत अरेस्ट जावं ना. तांकां जेन्ना सांगलें की तो मोबायल फोन इतली कापासता जाता की मोबायल फोन घेवन रिकॉर्ड करता आणि रिकॉर्ड करून ते व्हिडिओ त्या मास्टर मायंडाक धाडटा. सो हे जो अजून पासून ट्रॅक जावं ना. आतां इतली आमची टॅक्नॉलॉजी इतली वाडलेली आसा आणि 24 वरां जालीं कॉल लॉग लिस्ट आउट जायना. मोबायल फोन फोडलो म्हणटा, समज मोबायल फोन फोडलो जाल्यार तेजी कॉल लॉग लिस्ट ती सिम कार्डाचेर आसता, जो ऑपरेटर आसा, सर्व्हिस प्रोवायडर आसता, ते सर्व्हिस प्रोवायडरा कडल्यान ती कॉल लॉग लिस्ट काडपाक जाल्ली आणि तेंचेर हें करपाक जाल्लें. तेच्या बाबतींत तेंच्यान कांयच जावना. SPन सांगला की 24 वरांचो आपणाक टायम दी, 24 वरां भितर कितें आसा ते आमी सांगतले आणि तेच्या बाबतींत आमी एक्शन घेतले. चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिला विथीन 2 days कोण कोण हेजेर रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, कोण कोण रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां आमी एक्शन घेतले. कारण आमकां सगळ्यांक आयज सगळे गोंयकारांक खबर आसा हांगा पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा आणि त्या पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंटाक लागून भियात घालपाची ही क्षमता जी जाल्या, म्हटल्यार असो सपोर्ट केल्लो आसा की तुमी कितेंय करा आमी सोडपाचें ना. कोण उलयता तेंचेर आमी अटॅक करतले, कोण आवाज काडटा तांकां आमी सोडपाचें ना. सो ही भिरात घालपाची जी हें केल्ली आसा, हें वातावरण केल्लें आसा, हें आमी तरी खपोवन घेवपाचें ना. आनी हें आमी डिमांड केल्लो आसा की बेगांच्या बेगीन, जशें युरीनूय सांगलेलें आसा की टास्क फोर्स डिप्लॉय करपाक जाय, जे पुलीस प्रोटेक्शन दिवपाक जाय. कित्याक काल हांव जेन्ना गेल्लो तेन्ना रामाच्या फुड्यान एकूय पुलीस नासलो, जो भायरूय पुलीस नासलो.
ISP म्हणटा आमी थंय दवरिल्ले ते थंय हितून आसले तेंचे जो आउटपोस्ट आसा ते आउटपोस्ट आसले प्रेस भाऊय आमचे थंय आसले त्या टायमार ते क्लियर कट सांगला सो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही पुलिसांनी घेवपाक जाय मुखेलमंत्र्यांनी घेवपाक जाय कारण आमकां गोंय जें आसा ते UP बिहार अशें करपाचें ना आमकां गोंय दवरपाक जाय एक पीस लविंग स्टेट दवरपाक जाय आयज अशें गोंयकार भायर सरले आनी गोंयकार एक कारण जो आसा तो कारण घेवन फुडें वयतले सो मागता गोंयकारां कडेन कित्याक एक असो जो उलो मारलेलो तो कित्याक लागून मारलेलो कित्याक हे पीस लविंग स्टेट आसा ही प्रोटेक्ट करपाक आनी फुडें व्हरपाक लागून थँक्यू ह्या प्रोटेस्टाचो जो इमिजिएट आउटकम येयल्लो आहा तो म्हटल्यार CM आतां रामा काणकोणकाराक मेळपाक GMCन गेल्लो आहा तो एक इमिजिएट रिजल्ट आमकां मेळ्ळो आहा बाकीचे जे आमी डिमांड्स घातला तेका टायम लागतलो सो हो आयचो स्टेटस SP घेताले SP म्हणपाक लागलो आपूण आयज हांगासर बिजी आहा सो आपल्याक इन्व्हेस्टिगेट करपाक टायम मेळोंक ना सो तेणी टायम मागून घेतला एज एंड वेन आफ्टर एवरी 24 hours केसीचेर कितें अपडेट जाता तो मिडिया थ्रू आमकां पावोवचो म्हणून एक डिमांड घातलेलो आहा सो आमकां एक्सपेक्टेडली होपफुली प्रत्येक दिसा अपडेट मेळटलो ह्या केसी बद्दल सो दिस इज अबाउट द केस सेकंडली सगळे गोंयकार स्पेशली लिडर ऑफ ऑपोजिशन 7 आमदार ऑपोजिशनाचे हांगासर पावले म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा इरिस्पेक्टीव पार्टी खंयच्या पार्टीचे इवन थोडे BJPचे आमकां मेळ्ळे आतां सगळे जाण येयले देव बरें करूं आनी अशेंच एकवट रावचे पडटले पार्टी एफिलिएशन पळयनासतना कित्याक पयले आमी गोंयकार गोंय राखपाचो आमचो पयलो उद्देश तशेंच ह्या प्रोटेस्टाक लागून खुबशे जाणांक आयज त्रास जाले स्कूल सुटच्या टायमार मेन हायवेचेर प्रोटेस्ट जालो तांकां सगळ्यांक आमी सॉरी म्हणटा मातशे त्रास काडचे कित्याक हे जे आमी करता ते फुडाराक तुमच्या भुरग्यां वांगडा अशें जावपाक जायना म्हणून प्रिकॉशनरी मेजर्स हे समजोवन घेवचे देव बरें करूं आज जेन्ना आतां भितर गेले चीफ मिनिस्टरा सगळें कितें जालें तें सांगिल्लें ही इज अवेर ऑफ एवरीथींग ताका थोडी मोर नांवांय दिलीं आनी तेका एश्युरन्स घेयल्या असो एश्युरन्स आमी जायत चोयलो 3.5 वर्स आमदार जावन ही एश्युरन्स भरपूर चोयलो एक एग्जाम्पलूय दिलो 2019 केसीचो ताणें म्हणलें आतां रामाचे जे कोण हे अरेस्ट केले 6 जाण 7 जाण तेजे 307 सेक्शन घातलें ताका सांगलें की 2019 जेन्ना श्याम म्हणलो आमगे त्या भुरग्याचेर तेन्नाय ताका मारलो तेंचेरूय 307 सेक्शन घातलेली आनी तो BJP कार्यकर्ता आनी ती 307 सेक्शन घालूनय आज पसून ती केस सॉल्व जाली ना केस नंबर 315/2019 हेंवूय सांगलें ताका हांवें म्हण तुम 307 म्हूण लोकांक दाखयताय पूण ते 307 कांयच जायना सो हेजेर जे कोण भुरगे इनवॉल्ड आहा ते सगळ्यांक तेमी भितर दवरपाक जाय तांकां परत भेल दिवपाक जायना आनी तेजे भायर हेजे फाटल्यान जो मास्टर मायंड आहा हे सगळें करपाक हे जे प्रत्येक टायम एवरी टायम एसॉल्ट जाल्लो हेजे फाटल्यान एक मास्टर मायंड आहा तो मास्टर मायंडाक गरज आहा तेका धरून दिवपाची हे आज हो सरकार एक T20 क्रिकेट जाल्ल्या भाशेन आमचे फुडें खेळोंक दिता गोंयच्या लोकां बरें आनी हितून आमी एकूच सांगोंक सोदताय तूं T20 हेड यार 1 डे हेड इतलें याद दवर गोंयचे लोक तेंडुलकरार फर्स्ट बॉलाचेर आउट करपाक जाणा आनी कितें म्हणलें तें आनी कोणाक कितें सांगलें तें तुमी आतां सगळ्यांनी करून घेवचें तेंडुलकर कोण म्हाका दिसता जो आयज प्रोटेस्ट जो जालो रामाचेर जो हल्लो जाल्लो ताजो प्रोटेस्टाचो आयज ताज्या तेन्ना एक गजाल आमी पळयली की ऑर्डर नासतना लाठीचार्ज जालो आमचे MLA बेन्झीक तांणी कॉलराक धरलो लाठी मारली म्हजेरूय मोठी मारल्यो खुबशा बायलांचेरूय दाणे मारले म्हाका दिसता MP जो आसता ताचेरूय दाणो मारला आनी खूब जाणांचेर दाणे मारले हे जे चल्लां दिस इज आर्बिट्ररीनेस म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी लॉ एंड ऑर्डर जास्त फेल जाला अशें आमकां दिसपाक लागलां आनी तुम्ही सांताक्रूज लिडर सो ते तुम्ही कशें पळयताय म्हाका दिसता सांताक्रूज बदलचे पडटले अजून पर्यंत जे MLA सांताक्रूजान जाले म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसतलें जो आतांचो MLA आमचो आसा सांताक्रूजाचो तो एक टायमार प्रोटेक्टर तो गुंडाच सो हे गुंडा आज BJPन गेले आनी आज ते तांची इमेज क्लियर जाली अशें म्हाका अशी BJP म्हणटा सो ही जी प्रोटेक्टर सारको जेन्ना मनीस आज MLA जाता सांताक्रूजाचें जर नांव लीप जावचें पडटलें जाल्यार सांताक्रूजान बरो मनीस निवडून येवचें पडटलें आनी तेच बदलूंक शकता सांगता कितें आम रावता
या